मिसाचे सुरवातेक गायन घेवया A35 तुझे सरशी आयल्या दुनिया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सगळ्या वेळार आमी आमच्या दुनिया सोडशी वेतांव. पिडे वेळार, कश्टा वेळार, सुखा वेळार, दुखा वेळार होच दोनी आमकां आमच्या मागण्यांक जबाब दिता. हेच ओळखून घेवंक ह्या आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसान आमकां कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस भेटयता सगळ्या वाज फामिलींतल्या सोपून गेल्ल्या ओतम्या पासत. तेचपरी आमी मागता फ्रांसिस्को वाज हाच्या ओतम्या पासत आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या निकी दियेश, मिस रेइजा फेर्नांडीस हांची पासत आमी मागता. खेरीतपणी हे मिसांत आमी उबारता सोपून गेल्ल्या कालच्या दिसा फादर जुआंव फिलीप मेनेजीस, जो ह्या आमच्या बोर्देच्या कोपेलांत सुमार 1 वर्स वावुरलो. ताकाय सर्गेचें सूख आमी ह्या मिसा भेटींतल्यान मागता. उबारुया आख्खो संवसार जो कोरोना वायरस पिडेंत वळवळटा. आपणाच्या इतिहासा पासत मागूंक लायता इग्नेशिया पेरेरा आनी मारिया आयरिना पेरेरा. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर गणितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. झेदेकियाचे राजवटकेच्या 9व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याचे 10 तारखेर
बाबिलोनाचो राजा नाबुकदनेजार आपल्या लॉस्कोरांक घेवन जेरुसाल्याक आक्रमण करूंक आयलो. शारा मुखार ताणें आपले तोंबू ताणले आनी मातयेचो बांद घालो आनी जेदिक्याच्या 11व्या वर्सा पर्यंत शार वेडो घालून उरलें. 4थ्या म्हयन्याक 9 तारखेर शारांत भूक पडलोली आनी लोकांक जेवंक खावंक नासलें तेन्ना शाराक एक खावटें घालें. काल्देकार शाराक वेडो घालून आसले. तोरी रात्या राती सगळ्या झुजाऱ्यांक घेवन राजाच्या पोरसा लागीं आसलेल्या 2 दुर्गां मदल्या दारवट्यांतल्यान राजा भायर सरलो आनी आराबाचे वाटेक लागलो. काल्देकाराचे लॉस्कोर राजा फाटल्यान गेले आनी जेरिकोच्या मोळांनी ताका धरलो. ताचे बरोबर आसले ते झुजारी जोळी मोळी शिपडले. काल्देकारांनी राजाक धरून रिबलाक बाबिलोनाच्या राजा मुखार हाडलो. ताणें ताची जोडटी केली. ताचे हुजीर जेदिक्याच्या पुताक गोमटी कातरून जिवेशी मारले. ताचे दोळे उमटून काडले आनी ताका सांकल्यांनी बांदून बाबिलोनेक व्हेलो. बाबिलोनाच्या राजा नाबुकदनेजाराचे राजवडकेच्या 19व्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत 7 तारखेर नाबुकदनेजार चौकीदाराचो नायक आनी बाबिलोनाच्या राजाचो एक सरदार जेरुसाल्यात भितर सरलो. तांणी सर्वेस्पराचें मंदीर लासलें आनी राजमाल आनी जेरुसाल्यांतलीं सगळीं घरां उलपावन उडयलीं. चौकीदाराच्या नायका बरोबर आयलोल्या काल्देकाराच्या लॉस्कोरां जेरुसाल्या भोंवती आसलेलीं दुर्गां मोडून उडयलीं. शारांत उरलोल्या लोकांक आपल्या राजाक सोडून बाबिलोनाच्या राजाचे फौजेन भितर सरलोल्यांक आनी सगळ्या हेर चालत्या लोकांक नाबुकदनेजारान चौकीदाराच्या नायकान बाबिलोनेक निर्वाशी करून व्हेली. दाका मोळ्यांत आनी शेतांत वावर करूंक चौकीदाराच्या नायकान गरीब लोकां मदल्या थोड्यांक दवरली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरूं. बाबिलोनाच्या नदीचे तोडीर बसून सियोनाचे उबाळ आमकां येतालें तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणच्या हिवरा रुखाचेर आमची सितारां आमी उमकोळोवन सोडली. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळ्याक पाकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगळ्या म्हज्या सुखा वयर जेरुसाल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पाकून उरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळेक पाकून उरूं. उद्गार. Zoe sorbes foram, zoe, zoe, zoe sorbes foram. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोळकिलो आपणाचेर घेतल्यो. Zoe sorbes foram, zoe, zoe, zoe sorbes foram. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजू दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका खोडकारा लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा,
तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, होय, म्हाका जाय, तूं नितळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तांकां हें सोद तावे जावचे खातीर मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमच्या नियाळार आमी हेच वळीचेर नियाळ करुया. पिडे कोश्टा वेळार जेजू सोवें आमी या. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां एक कोडकार आनी जेजू हांची खबर मेळटा. कोडकाराक जुदेवाच्या समाजांत मान नासलो. जोरी तर आमी आदलो करार लेवी शास्त्र आबेस्वर 13 उगडलो जाल्यार थंय आमकां मेळटा, जोरी तर तुका कोड फुटल्यार जाल्यार तुवें जेन्ना दुसऱ्याक लागीं उलयता तेन्ना 2 मिटर पयस उबो रावन उलोवंक जाय आसलें. आपूण कोडकार कोडकार म्हणून शारांत वो गांवांत भितर सरलो जाल्यार सगल्यांक सांगूंक जाय आसलें. सारकें बरी आंगावळी तांणी घालूंक फावो नासली. शारांत वो गांवांत तांकां रावूंक मेळो नासलें. आयज हो कोडकार हाचे लागीं आमी जायतें कितें शिकोवंक जाता. मातेवाचे हेच 8वें आबेस्वरान पयले वळीन तो कोडकार लोक आसलो तोरी आसतना जेजू म्हऱ्यान येता. तो लोकांक भियेना, आपली भिरांत पयस दवरता. एक धीर घेवन तो जेजू फुडें येता. दुसरे सुवातेर तो जेजूक नमस्कार करता. जोरी ताचे भितर उणेपण आसलें, ताचे भितर ही पिडा आसली, ती ओळखून घेवन तो जेजूचेर बावाट दवरता आनी जेजूक नमस्कार करूंक येता. आयच्या दिसाक हांव आनी तूं हाचेर एक नियाळ करुया. जेन्ना म्हज्या जिवितांत कोश्ट, पिडा, जेन्ना हांव त्रासांत पडटा तेन्ना म्हजो बावाट कोणाचेर वो कोणा लागीं धांवून वता. आमी जायते फावटी आयकलां, जोरी तर हांवें एक पावल मारलें जाल्यार उरलोलीं 99 पावलां देव मारता. जेजू आयच्या दिसा हे शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां आस्वासन दिता. जोरी तर आमी जेजूक बोजूंक आयलीं जाल्यार जेजू आमची खंयचीय पिडा, कसलेय कोश्ट पयस करतलो. हे कोडकाराची देख घेवन आमचे पिडे कोश्टा वेळार जेजू म्हऱ्यान आमी येवंक वावरुया. दानातरीच्या वेळार गायन घेवया C24. मातीचे मागार करून शोधलाय तूं एका सुत्रांत. माती रुडवाचे शिणे आंगार कोर पवित्रात्म्यान. दोयाळ बाबा किरकोळ ओरक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे ओरान. तुका भोगता आमचे ओरदान. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी सर्वेस्पर देव मानून घेवं. सर्वेस्परा,
प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो यत्न मानून घे. ह्या यत्ना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भक्ती आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडे आनी सर्व थाय, जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत सोपता वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आपुणूच तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले आत विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवतपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी खराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी आमी हो उडो खाता आनी एक कालसीतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोत आमी तुजें मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो इसरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्मदूता आनी सर काडी तुका मानवल्यांत ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन.
आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेदून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा, ह्या तुज्या कुडी रोगता पासत तुका दिन वाचता. हेंच तुजें जेवण तुवें म्हाका फावो केलाय. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणाक खातीर जेजू तुका आर्गां. ह्या जेवणाचे घोटायेन हांवें तुजेच चडशीं धांवून येवंक, पिडे वेळार कश्टा वेळार तूंच म्हाका बोरवासो हें ओळखून घेवंक जेजू कृपा तुजी दी. हे वेळार जेजू हे आमचे पोरजेकूय भेट कर. आत्मीक दर्शन हे पोरजेक दी, आनी तुका शेवल्ल्या पोरी हे पोरजेक भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या उमळीक कुडीत रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळोशें कर. आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भयणी भावनो, कालच्या दिसा आमच्या कोपेलान वावरून गेल्लो फादर जुआंव मिनेजीस देवासरशी परतून गेलो. ताका आमी सर्गीचें सूख फावो जावंक ना जाल्यार सर्गीचें सूख मागुया. आनी ताच्या मरणाचें मीस जें क्लर्जी होमान जाल्लें ताचेंय तुमकां यूट्यूबाचेर पळोवंक मेळटलें. हेवूय मीस आमी घातलेलें आसा. जरी तर तुमकां हेवूय मिसांत वांटो घेवंक जाय जाल्यार तुमच्यान तें यूट्यूबार पळोवंक जाता.
आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. जेजू मोगळा, जितले पावटी तूं तुजें आसणें आमकां दिताय तितलेय पावटी आमी गिरेस्त जाता. जेजू, आमी पुर्ती न्हय आसून लेगून तूं आमचे मदें येताय. ह्या आनी साबार तुज्या देण्या पासत तुका आमी वाखाणटाव जेजू. आनी सगळे काल्तिकायेन आनी ल्हानविकायेन तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाळा, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी खोडकाराची खबर आयकल्या. हे खोडकारा भाशेन आमी गोडे जायती जाण वेगवेगळ्या पिडेन, जावं ती कुडीची व मोनाची पिडे जेजू आमी सांपडल्या आनी कश्टवता. जायती आमची भाव भयणां एकसुरी एकमुळी आपली पिडेक फुडो कोत्तात. जायत्या जाणांक कोणाचोच आदार ना. हे वेळार मागता जेजू, जायते लोक जे हॉस्पिटलांनी वा आपल्या घरांनी, थोडो लोक रस्त्यार पासून पिडा सोंसतात. जेन्ना म्हज्या जिवितान पिडा, कोश्ट, त्रास येतात तेन्ना जेजू म्हजो बावाट तुजेर हालता धोलता.
जिवितान आख्खो काळोख, जिवितान एक वाट कशी दिसना. जायतीं जिविताची असली गोडिता आमचे संबंद तुटयतात. जायत्या जाणांक गोडे घरच्यांनी व इश्टांनी भायर आयल्यात. जायतीं जाणां निराशी जाल्यात जेजू. पूण आयज हो कोडकार आमकां एक देख दवरता की तूंच आमचो बोरवोसो आनी तुजेरूच आमी आमचो बावबाट दवरूंक फावो. जेन्ना कोश्टा पिडेन आमी आसता तेन्ना तुकाच भोजूंक आमी गरज आसा. जेजू, हे वेळार आमी मागता आमचो बावबाट, आमचो विस्वास तुजेर वाडूय. जावं हे जिविताचे कोश्ट, जावं ही पिडा आमकां तुजे लागीं हाडूंक जावं हे फायद्याचे. जिवितांत आसलेले कोश्टा त्रासान पिडेन वेळार आमी तुजे लागीं येवं. जेजू, तूं सगळ्यांची काळजां मनां जाणा. सगळ्यांची पिडा, कोश्ट, त्रास तूं जाणा. हे वेळार तुजोच पेकोणेचो हात लावन आमकां हो जी कोण पिडा सोंसतात तांकां पेकोणी फावो कोर म्हूण तुजे लागीं मागता. हे वेळार तुका कोणें आपणा पासत मागूंक लायला तांचे पासत तीर विस्वासान जेजू लागीं माग. जेजू मोगाडा, हे वेळार वेगवेगळ्या भावा भयणांचो जी आपणा खातीर मागूंक लायता तांचो उगडास करता. तांचे मागणी तुज्या कानार घे. हे वेळार तुका उबारता जेजू, आत्मो फादर जुआंव मेनेझीसाचो. ताका 50 वर्सां तुवें याज्ञीकपणाची फावो केली. ताच्या जिवितान
तुका गोवाय दिवंक तो वावुरलो. ह्या बऱ्या याज्ञिका पासत जेजू तुका दिनवासता आनी जरी तर सासणाचें सूख ताका फावो जावंक ना जाल्यार ताका फावो कर म्हूण मागता. ताची सेवा केल्ल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक तांकांय आशिर्वादान भर आनी हेरां आमच्या भावा भयणांनी जावं आमच्या बर्थडेची जावं हेरांनी ताका वेगवेगळे तरेन आदार दिला तांकांय तुजो आशिर्वाद दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता. आपणा पासत मागोंक लायतली आमच्यो भयणी इग्नेजिया फेरेरा, मारिया ऐरिना फेरेरा, हेर पिडेस्तांचोय जेजू उगडास करता. फेनी फेर्नांडीस, एलिस तवारीस, कायतानो ब्रिटो. हे वेळार जेजू तुका उबारता आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेन वळवळटा. अमेरिका, रशिया, ब्राझील, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, गल्फ, मोझांबीक, आफ्रिका, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचे वास्कोचो वाठार, मडगांवचो वाठार, आख्खे गोंयचेर तुजें रगत जेजू शिवराय. दिनवासता जेजू तुका तारवटी भावा भयणां पासत आनी जीं आजून घरा येवचे वाटेर आसात तांकांय सुरक्षीत हाड. परदेसान आसलेलीं आमची भावा भयणां तांची वाट तयार कर जेजू. सर पदवेदारा आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टवतल्या पासत आमी तुका मागणी उबारता. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक इलाज, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती, ही पिडा निरंतराक येवंक तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद. हे पिडेचेर झुजतल्यांक, दोतोरांक, विज्ञानिकांक दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक बेगीनूच एक नवें वखद सोदून काडूंक तांकां तुजो उजवाड दी. आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्ण कर म्हूण जेजू तुजे लागीं मागता. आमी ह्या पिडेस्तांक भायरायना जावं आमकां तुजो उजवाड दी. हे पिडेक लागून जायती बेकारी वाडल्या, भूक चडल्या. कसलेंय सवें दयाळ काडसां उत्पन्न कर आनी जीं दयाळ जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमी आमच्या कुटुंबांनी रावून हे पिडे आड झुजूंक जाता हें आमकां आमच्या मनान घाल. मागण्या वरवीं हें आमच्यान करूंक जाता हाचोय उजवाड आमकां दी. आमेन.